नमस्कार. फाटल्या आयएसएल मॅचीक बाब ब्लॅस्टर म्हणटात तेजेर एक अत्याचार जाला म्हाका जाल्यार दिसता. थोड्यांक दिसत थोड्यांक दिसपाना, पूण म्हाका जाल्यार दिसता एक एवरी एफसी गोवा फॅनाक दिसता की आपूण त्या ग्रावंडार भितर सरचो, आपूण त्या टिमी वांगडा फोटो मारचो, ही एकट्याची इच्छा आसता आपआपल्याची. आनी म्हाका दिसता आयएसएल आख्ख्या देशभरांत जाता, पूण सगळ्यांकी क्रावड गोंयांत चड जाता. गोंयांत असो क्रावड आसता हांकां तिकेटी सुद्दां बाकीच्या गांवांनी खपना, पूण गोंयांत मेळना तिकेटी. पूण जेन्ना ह्या भुरग्याक दिसले की आपल्या भितर वचून फोटो काडचो, तेन्ना प्रायवेट सेक्युरिटी आसता तेमी ताका अक्षरशा भितर व्हरोन सुण्याक मारता असो मारलो. आनी दुसरे दिसा न्यूजार आनी पेपरार दिले की तो भुरगो भितर सरतालो म्हणून ताका मारलो म्हणून. क्लियर व्हिडिओ प्रायवेट व्हिडिओन दिश्टी पडटा की ताका ओडून भितर व्हरोन मारला म्हणून, आनी तो भितर सरुना म्हणून. तेन्ना म्हाका विचारपाचें आसा तेन्ना पोलीस खंय आशिल्ले? आनी ताका बरोबरी तुमी भितर व्हरून सुण्या भशेन मारता, तुमकां मनीसपण मातशें तरी आसा? म्हाका विचारपाचें आसा ह्या पर्सनल सेक्युरिटी आसा प्रायवेट सेक्युरिटी हांकां रायट कोण दिलो कायदो हातीन घेवपाचो? घेतलो तो घेतलो, आनी फाटल्यान तुमी त्या लॅस्टराचे केस घालता, तेज्या फॅमिलीचे केस घालता की ते पोलिसांक मारपाक गेले म्हणून. आनी तुमी दुसरे दिसा पेपरार सांगता की दोन पोलीस इंजर्ड आसा म्हणून. समज एक लॅस्टरा सारको धाकटो भुरगो दोग जाण पोलीस मेळाक समज मारपाक शकता, जाल्यार पोलिसाचे आमचे कॅपेबिलिटी कितें आसा? म्हणून तुमी स्ट्रायक 30 जाणांचे स्ट्रायक करता तेन्ना तुमी 200-300 लोक हाडून दवरता, पोलीस हाडून दवरता, हेची तुमची कॅपेबिलिटी कळटा. तशें करनाकात, तुमी गोंयकार, तोयी गोंयकार. आनी कसली प्रायवेट सेक्युरिटी ही गोंयकाराच्या हात घालता म्हणल्यार? फाल्यां म्हाका एक सांग, हर एक गोंयच्या भुरग्याच्या रगतान फुटबॉल आसा, ते तुमी काडपाक जातले? ते त्या प्रायवेट सेक्युरिटी कडेन काडपाक जातले? नायजेरियांनी रस्तो बंद केलो तेन्ना पोलीस खंय गेल्ले? ड्रग्स सप्लाय जाता तेन्ना तुमी पोलीस खंय आसता? प्रोस्टिट्युशन जालो आसता तेन्ना तुमी पोलीस खंय आसता? म्हाका जाल्यार स्पोर्ट्स मिनिस्टरान हेतून लक्ष दिवपाची गरज आसा. स्पोर्ट्स मिनिस्टरान हितून इन्क्वायरी बसय, तशें होम मिनिस्टरान इन्क्वायरी बसोवपाची गरज आसा. आनी हांवूय बरयतलो आमचे पोलीस ऑफिसराक, हायर ऑथॉरिटी, की हेजेर इन्क्वायरी जावपाची गरज आसा. सो तुमी सगळीं दोन उतरां आयकली म्हणून देव बरें करूं.